आयज आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट तशेंच DCP डिपार्टमेंटान आमचें रिप्रेझेंटेशन तुमकां खबर आसतलें की जो अभिनंदन लोढा हेंचो प्रोजेक्ट कारापूर गांवांत येता आनी तेका लागून 65 डेज जाले आयज जे लोकल आसा ते विरोध करता आनी तेचो प्रोटेस्ट गांवांत चलता। तेका लागून आमकां जे आमचे डॉक्टर आसा आनी बाकीचे विलेजर्स तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की म्हाज्या सायडीच्यान एक रिप्रेझेंटेशन जावं कंप्लेन जी आसा ती डिपार्टमेंटांनी वचपाक जाय। सो हेंच रिप्रेझेंटेशन आयज आमी DCP डिपार्टमेंट तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा आनी तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, बाकीचे चीफ सेक्रेटरी आनी कलेक्टर हांकां आमी एक रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा। तितून आमी म्हणटा कितें की जो ज्या तरेन 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचेर ऑलमोस्ट 1700 सुमार जे विलाज येता आनी स्विमींग पूल जावं बाकीचे जो आर्टिफिशियल जो सी असो बीच असो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी केल्लो आसा त्या प्रोजेक्टाचो जो ओपोज केल्लो आसा लोक सगळे उलयता आनी ज्या तरेन जो एनवायरमेंटल डॅमेज थंय जाता ते पळोवन सामकें दूख दिसता। तशेंच आतां रिसंटली तो जो रस्तो आसलो कोमुलदादीच्या जाग्यांतल्यान रस्तो येल्लो कोमुलदादीनी तो रस्तो आडयलो हेंय आमी जो CTP आसा चीफ टावन प्लॅनर जी आसा तिका मेळोन सांगलेलें आसा आनी तिका आमी थोडें क्वेश्चनूय केलें की खंयच्या बेजाचेर तुमी येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक परमिशन्स ग्रांट करता। कित्याक आयज तुमी पळया की गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्टांक परमिशन्स ग्रांट करीत आसा। आमी पळयता की गोंयांत उदकाची समस्या प्रचंड प्रमाणांत वाडलेली आसा आनी सगळे कडेन प्रत्येक कडेन गांवांनी लोक विरोध करपाक भायर सरता उदकाक लागून आनी हो जो डिपार्टमेंट आसा तो डिपार्टमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून घेता। आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतलो तो कितें करता तो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्सान सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्क्लुडींग वॉटर सप्लाय हो इशू आसता तो दिवपाक आसता पण ते दिवपाक शकना आनी तरी पूण हे तांकां परमिशन ग्रांट करता। सो तिका आमी विचारलें की बाबा तुवें कशी ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट केली। आमी सगळे जे आमचे पॉयंट्स आसा ते हितून मेन्शन केल्ले आसा जे एनवायरमेंटल डॅमेज आसा इकोलॉजिकल डॅमेज आसा जे कन्सर्न्स आमी हे करता जावं जो लेक थंय लागता ते उदकाचे जे झरी आसा त्यो लागता हे सगळे जे वायल्ड लायफ आसा जावं शेतकार थंय आसा जे टेनंट्स असले हे सगळ्यांचो कन्सर्न मेन्शन करून आमी ही कंप्लेन आयज हांगा घातलेली आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां म्हटल्यार कितें आसा तें आमकां सांगतले म्हणून। तांकां आमी सांगलें की आमकां तेजे स्टॉप वर्क ऑर्डर जाय त्या डिमांड आमी फर्स्ट तो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आसा तो स्टॉप वर्क ऑर्डर काडचो जातल्या बेगीन। आयज अशें दिसून येयल्लें आसा की मुखेलमंत्र्याक जावं DCP मिनिस्टराक जावं बाकीचे जितले एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं सगळे मिनिस्ट्री जे आसा ते सुशेगाद आसा। 65 डेज जाणटे तरणाटे जावं भुरगे थंय बसता दीस रात आपलो एक करता फक्त गांवाक लागून आनी जेन्ना ते बसता तेन्ना एक जबाबदारी ह्या BJP सरकाराच्या आमदारांनी जावं मिनिस्टरांनी घेवपाक जाल्ली की बाबा तांकां एटलिस्ट वचून विजीट करपाची जावं तेंचे कडेन अंडरस्टँड जावपाची। आयज हांवें ह्या वाटिका ठाकोराकूय तिकाय सांगलें बाबा तुमी इतले सगळे चलता 65 डेज चल्ल्या पण त्या 65 डेजाचो एक दीस पासून तुमी वचून थंय पळोवंक ना बाबा थंय कितें आसा ती चाललें तुमी ती वचून ती सायट विजीट केल्ली आसा ती सायटीचेर पळयल्लें आसा म्हणून ती म्हणपाक लागली आमकां खबर ना आपणाक आय हॅव टू सी द पेपर्स। आतां आय हॅव टू सी द पेपर्स सच अ बीग प्रोजेक्ट आख्खे गोंयभरांत सगळ्याकून व्हडलो प्रोजेक्ट आमी म्हणूंक शकता 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचो प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयांत येता आनी हांगा चीफ टावन प्लॅनर अशें सांगता की आय हॅव टू सी द पेपर्स म्हटल्यार कितें हें इतलेंच कळटा की आयज आमच्या सामान्य बारीक समाजाच्या लोकांक हेंच्यांनी सायडीक मारलेले आसा तांकां पडलेलें ना मात हे व्हडले व्हडले बिल्डर जे आसा लोडा सारखे बिल्डर जे आसा ह्या बिल्डरांक ते माथ्यार बसयल्ले आसा आनी तांकां घेवन नाचता। हो सरकार जो आसा हो सरकाराची यंत्रणा जी आसा ह्या बिल्डरांक सपोर्ट करपाक जाल्ली आसा ही गोंयकारांक सपोर्ट करपाक ना आनी तेकाच लागून हांव ठामपणे सांगता आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जावं हांव स्वता कितलोय मदत आमच्या लोकलांक लागतली ज्या कारापूरकारांक लागतली तेन्ना आमी मदतीक धांवतले तेंच्या वांगडा उपस्थित आसतले आनी जो आवाज आमकां उठोवपाक जाय जो भायर आसूं जावं विधानसभेन आसूं तांकां आमी तेंय सांगलां तुमी आंदोलन जन आंदोलन व्हडलें करपाक फुडें आमकां पर्याय आनी उरपाक ना जन आंदोलन व्हडलें करचें पडटलें। आमकां गांवांतल्या लोकांक सांगचें पडटलें की हो सरकार करता कितें तुमी 39A हाडले 39A आयज नेवी तुमी प्रपोजल जावं नेवी अप्रुवल दिता। सो प्रत्येक कडेन तुमी गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी हे गोंयकारांनी चिंतूपाक जाय कित्याक उदक आयज मेळना हेजो कारण हो DCP डिपार्टमेंट आनी हो सरकार आसा। हो सरकार मात्तूय पडलेले ना तांकां की बाबा उदकाक कशें ग्रांट दिता तुमी वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट कशी दिता। आयज प्रत्येक डिपार्टमेंट हांव ऑफिसरांकूय सांगता की तुमच्या
सो ऑफिसात आमी येवन धाड घालतले कित्याक तुमी वॉटर एबिलिटी सर्टिफिकेट दिवचे पयलीं 10 फावटी चिंतचे पडटले आनी तुमी चिंतना जाल्यार तुमकां दाखयतले बाबा तुमी कशें चूक केल्ली आसा ती आनी तशेंच आमी हेकाय सांगलां जी कांय टायम बॉन्ड सांगलेले आसा ती म्हणटा आपूण टायम दिवपाक शकना तिणें सांगलां आपूण मिनिस्टरा कडेन उलयतली म्हणून सांगलां ती आमकां सांगता की मिनिस्टरा कडेन उलोवन कितें आसा ती आपूण सांगतली आयज डिपार्टमेंटल चेअर ती बसल्या पब्लीक टॅक्स पेयर मनी तेका मेळटा तो टॅक्स पेयर मनीचेर खरें म्हटल्यार ती थंय आयज आसा आनी आमकां सर्व करपाक आसता बट सर्व्हीस दिवचे सोडून ती हांव कोणाक सर्व्हीस दिता ती कोणाची जे बिल्डर्स जे आसा तांकां सर्व्हीस दिता अशें तरी आमकां दिसता कित्याक तांकां हे जे लोकांचे रिप्रेझेंटेशन इतले दीस कंटिन्युअसली जाता ते डिपार्टमेंटान आमी पंचायत डिपार्टमेंटानूय गेल्ले तेन्नाय रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आनी आतां ह्या डिपार्टमेंटांनी दिल्लें आसा ते दिवन आयज हांवेंनूय रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा बिंग इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी हे जे आमी घातला हे कोणाक लागून हे गोंयकाराक लागून गोंयच्या फ्युचराक लागून हांव परत एकदां गोंयकारां कडेन उलो मारता हो लढो जो आसा हो 65 डेज दूख दिसता म्हाका गोंयान अशें इतिहासान पयले फावट दिसता म्हाका 65 डेज एक गांवचे लोक जे आसा ते प्रोटेस्टाक बसता पण सरकारान दोळे बंद केल्या आतां सरकाराचे दोळे उगडुपाक गोंयकारांक उठचे पडटले समज गोंयकार उठना जाल्यार अशे गांव जे आसा कारापूर आयज आसा फाल्यां दुसरे गांव आसतले आनी तुमी 39 एच्या अंडर तुमी पळया कितलेशे तेंच्यांनी गांव नश्ट करपाक दवरिल्ले आसा आनी प्रत्येक गांवच्या लोकांक उलो मारता की भायर सरा आयज आमी भायर सरना जाल्यार गांव सोंपयतले गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांचें अस्तित्व जें आसा तें काबार करून उडयतले आमी कारापूर लोकां वांगडा सदांच आसतले हांव गोंयकार खंयचे आमकां उलो मारता त्या गोंयकार कडेन आमी वयतले तांकां अवेरनेस करतले आनी हे जे प्रोजेक्ट हे डिपार्टमेंट हाडटा जो मिनिस्ट्री हाडटा जो सरकार हाडपाक सोदता तेजो विरोध करता हांव मागता दोतोरा कडेन की तेंच्यांनी ब्रीफ करचें कित्याक ते प्रोटेस्ट आसा तो 65th डे आयज जाल्लो आसा आनी अजून पर्यंत खुबशा डिपार्टमेंटान आमी कंप्लेंट्स दिल्लेले आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान खूब कंप्लेंट दिल्ली आसा तांकां नोटीस पण दिल्लेली आसा लिगल नोटीस तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमी तांकां पण लिगल नोटीस दिल्लेली आसा पण अजून पर्यंत तेंच्या कडसून आमकां एक्नॉलेजमेंट जे तरेन मेळोंक जाय आसलें ज्या तरेन तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय करूंक जाय आसलें ज्या मॅटराचेर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें ते केल्लें ना एक तरेन एक सरकारी डिपार्टमेंट सांगता पंचायतचो तलाटी सांगता की हिल कटींग आसा म्हणून आनी दुसरे तरेन टीसीपीचे डिपार्टमेंट सांगता हिल कटींग ना म्हणून आयज आमी टीसीपी ऑफिसराक चीफ टावन प्लॅनराक सगळे फोटो बीन दाखयले की हिल कटींग आसा ते तरी पण असे जे रिपोर्ट्स येता मिडियान फाटल्या दिसांनी आउट जाल्लेले की एक डेप्युटी कलेक्टरान तो रिपोर्ट सायन केल्लो की हिल कटींग ना म्हणून आनी ते फ्लायींग स्क्वॉडान जो मनीस आसता इन्व्हेस्टिगेशन करपाचो आसता तो टीसीपी अपॉइंटेड स्टाफ आसता सो अशें कितें जाता की खंय तरी हे टीसीपी डिपार्टमेंट गोंय काबार करपाक चल्लेले आसा आमचो आयज गांव कारापूरचो गांव जो आसा तो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरचो जो डोंगर आसा तो काबार करपाक उठलेले आसा हे आनी हो ह्या तरेन ते तुमच्या गांवान पण पावतले सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की आमच्या कारापूरच्या गांवच्या लोकांक खूब सपोर्ट करा तेको दिया आमकां की ही जी लढाई आसा ती सरकार एकदम न्हिदलेले आसा 65 डेज जाल्लेले आसा आनी अजून पर्यंत तांकां जाग येयना इतली लेटरां करून बसून ते खंय तरी इतले न्हिदलेले आसा तांकां जागे करूंक जाय आनी जागे करपाक सगळ्या गोंयच्या लोकांचो आवाज तांच्या कानार पडोंक जाय इतलेच सांगता हांव मागता आमचो एसटी विंगाचो प्रेसिडेंट आज गोंय जे आमचे पयले माणकुलें गोंय सोबीतकायेचें गोंय आसा तें खंय तरी सोंपत वयता आनी गांवांनी वचत जाल्यार जे बहुजन समाजाचे लोक आसात जावं बारीक समाजाचे लोक आसात तेंच्यो ज्यो जमनी आशिल्ल्यो तो भाऊसाहेब बांदोडकरान जो कायदो हाडलेलो तो असो म्हणटा कूळ मोणकार कायदो हाडलेलो तो सुद्दां हो सरकार जावं म्हणजे जितले सरकार जाले त्या सरकारांनी सुद्दां खंय तरी इम्प्लिमेंट करपाक खंय तरी सरकार हे फाटी पडलेले आसा आनी हे बहुजन समाजाक न्याय दिवपाक हे जितले सरकार जाले तेंच्यांनी खंय तरी न्याय दिवपाक हे सरकार फाटी पडलेले आसा कारण आज लोकांकडे फक्त आसा ती जमीन आनी लोकांचे जे जीव राहणीमान आसा तेच धर्तेर आसा म्हणजे गांवांनी आज परिस्थिती आसा जी गरिबी आसा पळय ती तशीच आसा फक्त गांवकारांकडे आसा ती जमीन आनी ती जमीन सोंपोवपाचें षडयंत्र जे आसा हे सरकार दरबारान हे खंय तरी चल्लेलें आसा विविध सेक्शनां हाडून 16B म्हणून कोण तरी विजय सरदेसाय जालो तेणें हाडले मागीर जे आतां विश्वजीत राणेन हाडला 17B 39A हे कितें म्हणून हाडला ते गोंयकारांक खंय तरी काबार करपाक हाडला ही सेक्शनां आमकां कित्याक जाय आमची जमनी बहुजन समाजाची जमनी जावं गोंयकारांची जमनी गोंयची ब्युटी गोंयचे दोंगर हे गोंयकारांक जाय हे आमकां सोंपलेलें नाका इतलेच आयचे कडेन सांगता आनी जे गोंयकार आसात जे आमचे सगळे गोंयचे
भाव आसा जावं एनवायरमेंटलिस्ट आसा हेंच्यांनी खंय तरी विचार करपाक जायो आनी हे आमचे माणकुले गोंय सोबीतकायेचें गोंय खंय तरी सांबाळपाक जाय इतलेंच आयचे कडेन सांगता. देव बरें करूं. मागता आमचो प्रशांत पारी कडेन Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.